नमस्कार, हांव यतीन तळावलीकर, कुंकळी व्यापारी संघटनेचो अध्यक्ष. हे नात्यान आमच्या कुंकळीच्या बाजारातल्या सगळ्या व्यापाऱ्यांकडेन मागता की आज आयतार 19 तारीख सांचे तुमचे सगळ्याचे सहकार्य जाय. आमी आमची सगळी बाजारपेठ बंद दवरपा खातीर. विशय असो आसा की कालच ते NGO जे म्हणटा श्रेया धारगळकर ताणे आमच्या कुंकळकान्नीच्या शांतादुर्गा कुंकळकान जे फातर्पा देवस्थान आसा ते देवस्थानाच्या कमिटीचेर तशें देवस्थानाचेर वेगळे वायट आरोप केल्यात आणि वायट उतरां उलयल्यात. तेन्ना शांतादुर्गा कुंकळकान हे आमचे सगळे कुंकळकाराचे दैवत जावन आसात. सर्व धर्मचे लोक, सगळे धर्माचे लोक आमचे ह्या शांतादुर्गा कुंकळकान्नीक मानतात. आणि अशें कोणीय एक भायल्यान येता, विशय कसलोय आसूं तो, कोणाची जाग्याचो प्रॉपर्टीचो, कोणाचो आनी खंयचो विशय, हे विशयाक लागून खंयचो एक NGO येता आणि देवस्थान समितीचेर आमचेर येदे व्हडले आरोप करता, हे बरोबर न्ही. तांकां समजात अशें कितें जर आशिल्लें तांणी कायद्यान वचचें, तांणी कोर्ट करचें, सगळें करचें. पूण सगळे आमचे कुंकळकाराच्या बाजारपेठेंतल्या सगळे व्यापाऱ्यां कडेन मागता की तुमची सगळ्याचे सहकार्य आज सांजची कुंकळीची बाजारपेठ बंद दवरात आणि 4 वरांचेर कुंकळीच्या पोलीस स्टेशनाचेर आमी मेळया. आमचो डिमांड असो आसा की हे जे श्रेया धारगळकर आसा हाका पुलिसांनी अरेस्ट करचें आणि ताजे कडल्यान जाहीर माफी मागून घेवची. देव बरें करूं. तुमची सहकार्य अपेक्षित आहा. तुम्ही सगळे आमकां सहकार्य करतले हे हांव मानता. थँक्यू व्हेरी मच.